नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवाळी सणाच्या शुभ प्रसंगार गोंयच्या लोकांक परबीं भेटयल्या आनी दिवाळीचो सण प्रत्येक नागरिकाच्या जिणेंत खुशालकाय आनी समृद्धी घेवन येवं अशी प्रार्थना केल्या. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दिवाळीच्या शुभ आनी उमेदीच्या प्रसंगार गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबीं भेटयल्या. रवी नायक हे आपल्या अणभवाचेर निंबून आमकां राजकारणांत लेगीत मार्गदर्शन करताले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. फाल्यां दिवाळी निमतान राज्यांत साबार कार्यावळी जातल्यो. आतां पुराय खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवाळी सणाच्या शुभ प्रसंगार गोंयच्या लोकांक परबीं भेटयल्या आनी दिवाळीचो सण प्रत्येक नागरिकाच्या जिणेंत खुशालकाय आनी समृद्धी घेवन येवं अशी प्रार्थना केल्या. मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत दिवाळी सणाच्या शुभ प्रसंगार सगळ्यांक उर्बेभरीत परबीं भेटोवन दिवाळी हो उत्साहपूर्ण सण जो उजवाडान काळखाचेर आनी सद्गुणांनी वायटाचेर मेळिल्ल्या जैताचें प्रतीक जावन आसा अशें सांगलां. रावणाचो वध करून श्रीराम ह्या दिसा अयोध्येंत परतले. जनतेन दिव्यांची रोशनाय करून श्रीरामाक येवकार दिलो. दिवाळीचो उत्सव समाजांत शांतिकाय, भावपण आनी जाती सलोखो वाडोवपाक लोकांक उर्बा दिता अशें तांणी मुखार म्हणलें. हो सण सगळ्यांक काळखांतल्यान उजवाडा कडेन वाटचाल करपाची वाट दाखयता. दिव्यांचो उजवाड लोकांच्या जिणेंतलो काळोख पयस करता. दिवाळीचो सण मनयतना आमी राज्याच्या कोणशा कोणशाक गिन्यानाचो उजवाड पसरवया अशें तांणी म्हळां. आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंयाचें उद्दिश्ट पुराय करपा खातीर लोकांनी थळावी उत्पादनां खरेदी करपाक प्राधान्य दिवचें आनी राज्याच्या उदरगतेक हातभार लावचे अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केल्या. दिवाळीचो सण मनयतना आमी पर्यावरण पुरक उत्पादनाचो वापर करून आनी उत्सव सुरक्षीत आनी प्रदुशण मुक्त करपाचो उलो तांणी मारला. दिवाळीचो सण प्रत्येकाच्या जिणेंत नवी उर्जा आनी खुशालकाय घेवन येवं. एकवटाच्या भावनेन दिवाळीच्या उजवाडान लोकांची मनां काळजां प्रकाशमान जावं अशें तांणी मुखार म्हणलां. गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दिवाळीच्या शुभ आनी उमेदीच्या प्रसंगार गोंयच्या लोकांक उर्बेभरीत परबीं भेटयल्या. राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत दिवाळी सणा विशीं लाखांनी लोकांच्या काळजांत विशेश स्थान आसा अशें म्हळां. दिवाळी सण उजवाडान काळखाचेर गिन्यान अज्ञानाचेर आनी सद्गुणांनी वायटाचेर मेळिल्ल्या जैताचें प्रतीक आसा अशें तांणी म्हळां. दिवाळीच्या सणा निमतान कुटुंबां एकठांय येवन दिवे आनी कंदील पेटोवन घरांनी रोशनाय करतात आनी समाजान हो सण व्हडा उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयता अशें तांणी सांगलां. हो सण फकत खुशालकाय मनोवपाचो सण न्हय जाल्यार आमचो संस्कृतीक वारसो आनी दायज एकजूट आनी सलोख्याच्या मुल्यांचो उगडास करपाचोय सण आसा अशें तांणी म्हळां. गोंया सारक्या विविधताय आनी गतीशील राज्यांत दिवाळीच्या सणा निमतान सगळ्या राज्यां मदीं भावपण आनी शांतिकायेची भावना दिसून येता. दिव्यांच्या ह्या सोबीत उत्सवाच्या प्रसंगार तांणी सगळ्या लोकांक समाजा खातीर सकारात्मक योगदान दिवपाचो आनी गोंय आनी राष्ट्रा खातीर परजळीत आस्पावीत आनी शाश्वत फुडार निर्माण करपा खातीर एकवटान काम करचें हाचेर उलो मारला. सगळ्यांक हर्ष उल्हास आनी भाग्याची दिवाळी आवडेता अशें तांणी मुखार म्हळां. दिवाळीचो उत्सव प्रत्येकाच्या जिणेंत शांतिकाय, भरभराट आनी सुख समृद्धी घेवन येवं अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. सरकारान सुरू केल्ल्यो वस्तू आनी सेवा कर सुदारणाक लागून 22 सप्टेंबर सावन गिरायकांच्या दिसपट्ट्या वापराच्या वेगवेगळ्या वस्तूवेलो कर दर कमी जाला. ह्या सुदारणांचो फायदो विमो घेवपाक आनी हेर कामांक कसो जाता ते विशीं सांगतना पुणेचे मनोज गांवकर हांणी म्हळां. नमस्कार, हांव मनोज गांवकर फोंडेच्यान उलयतां. फोंडा बिझनेसमॅन अँड प्रोफेशनल फोरमाचो चेअरमॅन. इश्टानो तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की गव्हर्नमेंटान जीएसटी कमी केला. म्हणजे जे 12% जीएसटी आशिल्ले ते 5% केले, जे 18% आशिल्ले ते 12% केले, जे 5% आशिल्ले 0% केले. आनी हाजो आमच्या बिझनेसान कंझ्युमर जो आसा, एंड युजर जो आसा बेनिफीट मेळ्ळो आसा. आनी हाजो एक परिणाम कसो जाल्लो आसा की सकारात्मक कसो परिणाम जाल्लो आसा, सेल वाडलेलो आसा. आतां आमी डिस्ट्रिब्युटर सुद्दां आसा फोंडा, तर ताका लागून जे जे रिटेलरांक आमी माल सप्लाय करता ते सगळ्यांनी रिस्पॉन्स आमकां दिल्लो आसा की तांचो सेल वाडलेलो आसा, कारण ते कंझ्युमराक सवाय पडटा सगळ्यो गोष्टी. सो हांव हे सरकाराचें अभिनंदन करता की तांणी हे जीएसटी कमी केले उपरांत खरोखरच दिवाळीची मोठी भेट सगळ्यांक आमकां दिली, गोंयकारांक दिली आनी सगळ्या इंडियेच्या लोकांक दिल्ली आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं आयकतात.
नई जीएसटी सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है। ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है। टायर, ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी जीएसटी दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है। इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी जीएसटी 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी। परतून एक फावट येवकार। आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचका खातीर अर्ज मागयता। पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें। अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा। अदीक म्हायती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो। सर्गेस्त रवी नायक हे सगळ्यांचे फुडारी आशिल्ले। तांची राजकीय कारकीर्द मार्गदर्शन करपी आशिल्ली। प्रत्येक संकश्टाक रवी नायक हांणी राजकारणांत धाडस दाखोवन साध्यापणान हाताळ्ळां अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांणी म्हळां। राजकारणामध्ये अजातशत्रू अशा प्रकारचं व्यक्तिमत्व ठेवायचं आणि हसत खेळत आपली राजकीय कारकीर्द पूर्ण करायची, अशा प्रकारचे नेते हे फार कमी असतात। त्यातलेच एक नेते म्हणून रवीजींकडे आपण बघू शकतो। त्यांनी आपल्या जीवनामध्ये मोठा संघर्ष देखील केला, पण व्यक्तिगत कोणाचा दुस्वास कधी केला नाही। सर्गेस्त रवी नायक हांकां आर्गां ओंपपा खातीर आयज गोंय सरकारा वतीन पणजे कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत शोकसभेचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार मंत्री, आमदार तशेंच भाजप कार्यकर्ते आनी रवी नायक हांच्या हितचिंतकांनी हजेरी लायिल्ली। नगरसेवक, मंत्री, मुखेलमंत्री, खासदार अशो राजकारणांतले रवी नायक हांची भुमिका सदांच उगडास दवरपा सारकी आसा। कूळ मुणकारांचो विशय तांच्या आवडीचो आशिल्लो। भंडारी समाजाची एकी दवरपाच्या बाबतींत लेगीत रवी नायक हांचें योगदान म्हत्वाचें आशिल्लें। रवी नायक हे आपल्या अणभवाचेर निंबून आमकां राजकारणांत लेगीत मार्गदर्शन करताले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। कूळ आनी मुणकार म्हटलो आसत, आज ज्या डिपार्टमेंटात कॅबिनेटात म्हणजे ते कलीग आशिल्ले, एग्रीकल्चर खातें जरी तेंच्या कडेन आशिल्लें जाल्यार सुद्दां कूळ मुणकाराचेर कोणी आमदार जरी उलयलो आसत जाल्यारूय बी ते स्वता उलोवपाक उबे रावताले आनी कूळ मुणकाराच्या विशयी आपूण एक्सप्लेनेशन दिवपाक तयार आसताले। आजूय जेन्ना आमी भायर डिस्कशन करताले तेन्ना कूळ मुणकार हे कसो फायदेशीर जावपाक शकता सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक हाजेर ते उलयताले। हो तेंचो काळजांतलो सब्जेक्ट आशिल्लो। सातत्यात सगळ्या लोकांक म्हणजे कूळ मुणकारांक हो फायदो मेळपाक जाय हाच्या खातीर ते प्रत्येक फावटी वावुरल्या। अगिन्यानाच्या काळखांतल्यान गिन्यानाच्या उजवाडान व्हरपी दिव्यांचो उत्सव दिवाळी फाल्यां मनयतले। गोंयभर दिवाळीच्या येवकाराक लोक सज्ज आसात। 5 दिसांचो हो उत्सव काल सावन म्हळ्यार धनत्रयोदशी सावन सुरू जाला। फाल्यां दिवाळी प्रतिकात्मक रुपान नरकासुराचो वध करून कृष्णाचें पूजन करून राज्यांतलो दिवाळी उत्सव सुरू जाता। 14 वर्सांचो वनवास सोंपोवन श्रीराम अयोध्येक परत आयिल्ल्याचो दीस म्हळ्यार दिवाळी अशी एक आख्यायिका आसा। फाल्यां सकाळीं आंगाक उठणे, तेल लावन न्हावन नवे कपडे घालून समिस्त गोंयकार दिवाळेक येवकार दितले। फांतोडेर नरकासुराक जळयतकच मारान आनी फोगोट्यो लावन आपलो आनंद मनोवप हें गोंयकारांचें खाशेलपण। मागल्यांचें प्रतीक म्हणून दिव्यांची पुजा करून दिवाळी मनयतात। कांय वाठारांनी आजूच विजेची रोशनाय करून घरां सजयल्लीं दिश्टी पडल्यात। 21 ऑक्टोबरा दिसा लक्ष्मीपूजन आयलां। वेवसायीक आस्थापनांनी, घरांनी आनी देवळांनी ते दीस सांजे लक्ष्मीपूजन जातलें। पुजना उपरांत प्रसाद म्हणून चिरमुले वांटपाची प्रथा गोंयांत चालू आसा। लक्ष्मीपूजना उपरांतचो दीस म्हळ्यार गोरवांचो पाडवो। 3:30 मुहूर्तांतलो अर्दो मुहूर्त म्हणून लेगीत ह्या पाडव्याक म्हत्व आसा। गोठ्यांतल्या गोरवांची पुजा करून हो दीस मनयता। निमाणे कडेन भाऊबीज मनयता। हो दीस म्हळ्यार कार्तीक शुद्ध द्वितीय दीस। भाव भयणी मदलें पवित्र नातें मनोवपाचो हो दीस। ह्या दिसा भयण आपल्या भावांक घरा आपोवन गोडशें करून वाडटा आनी हो दीस मनयतात। पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 34 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां। राज्यांत फुडले कांय दीस हलको ते मध्यम पावस पडूं येता। गोंय फुटबॉल संघटनेचे विभाग 3 साश्ट झोन लीग सर्तीन कुडतरी जिमखाना आनी सर्जोरा स्पोर्ट्स क्लबान आपापली मॅच जिखली।
मॅचीक रोझरी चर्चीच्या मैदानार जाली. कुडतरी जिमखानान युनायटेड क्लब ऑफ वेर्नाक 5-1 गोल फरकांनी हारयलो. परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवाळी सणाच्या शुभ प्रसंगार गोंयच्या लोकांक परबी भेटयल्या. गोंयचे राज्यपाल कुसापती अशोक गजपती राजू हांणी दिवाळीच्या शुभ आनी उमेदीच्या प्रसंगार गोंयच्या लोकांक परबी भेटयल्या. रवी नायक हे आपल्या अणभवाचेर निमून आमकां राजकारणांत लेगीत मार्गदर्शन करताले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. फाल्यां दिवाळी निमतान राज्यांत साबार कार्यावळी जातल्यो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.